अध्याय 27 होम बलियेची वेदी. बाबुल रुकाडाची एक वेदी कर. ती 5 हात लांब 5 हात रुंद म्हणजे चौक असून 3 हात उंच असून जाय. तिचे 4 कोनशांचेर शिंगां कर. ती शिंगां वेदी सवय अखंड आसूंक जाय आनी तांकां तांब्याची तगडां मारूंक जाय. गोबोर काडूंक ताटां, कायलाते, तस्तां, कांट्या सुलत्यो आनी कायली कर. तुवें ह्यो सर वस्तू तांब्याच्यो करूंक जाय. वेदीक एक तांब्याची साळण कर आनी तिच्या 4 कोनशांक बोळी बसय. साळण वेदीचे पट्टेपंदा सकला दवरूंक जाय आनी ती वेदीची अर्दे उंचाये पर्यंत येवंक जाय. बाबुल रुकाडाचे दांडे कर आनी तांकां तांब्याची तगडां मार. वेदी उखलून व्हरचे खातीर ते दांडे वेदीच्या 2 कुशीनी आसचे परी बोळ्यां भितर शिरकोंक जाय. वेदी फोळ्यांनी करूंक जाय आनी ती भितर पोकळ आसूंक जाय. हांवें तुका दोंगरार दाखयल्ले प्रमाणे तुवें ती करूंक जाय. आंगण. निवासाक एक आंगण कर. आंगणाचे दक्षिणेक नाजूक वळलेल्या साणाचेर 100 हात लांब पडदे बसूंक जाय. तांचे 20 तांब्याचे खांबे 20 तंबाच्या पेडांचेर बसूंक जाय. तांचे गांथ आनी आड पाटयो रुप्याच्यो करूंक जाय. आंगणाच्या उत्तरेक 100 हात लांब पडदे 20 तांब्याच्या पेडांचेर बसयल्ले 20 खांबे रुप्याचे गांथ आनी आड पाटयो करूंक जाय. आंगणाचे अस्तम ते कुशीचे रुंदायेक 50 हात लांब पडदे 10 पेडांचेर बसयल्ल्या 10 खांब्यांचेर घालूंक जाय. उदेंती कुशीच्या आंगणाची रुंदाय 50 हात आसूंक जाय. दाराचे एका कुशीन 15 हात लांबायेचे पडदे 3 पेडांचेर बसयल्ल्या 3 खांब्यांचेर घालूंक जाय. तशेंच दाराचे आनी एक कुशीन 15 हात लांबायेचे पडदे 3 पेडांचेर बसयल्ल्या 3 खांब्यांचेर घालूंक जाय. आंगणाच्या दाराक निळशा, जांबळी आनी तांबड्या सुताचो आनी नाजूक वळलेल्या साणाचो 20 हात रुंद पडदो घालूंक जाय. आंगणाचे सक्कड खांबे रुप्याच्यो आड पाटयो मारून जोडूंक जाय. तांचे गांथ रुप्याचे आनी तांचीं पेडां तांब्याची करूंक जाय. आंगणाची लांबय 100 हात, रुंदाय 50 हात आनी ताचे भोंवतणी घाल्ल्या पडद्यांची उंचाय 5 हात आसूंक जाय. पडदे नाजूक वळलेल्या साणाचे करचे आनी पेडां तांब्याचीं करचीं. निवासांत सर कार्यांक वापरचीं सर आयदनां निवासाचे आनी तशेंच आंगणाचे सर्व खुंटे तांब्याचे जावंक जाय. दिव्यांक तेल. दिवे सदांच जळते दवरचे खातीर तांकां आपुट्ट जैतून तेल हाडून दिवंक तुवें इस्रायेलींतांक आदेश दिवंक जाय. जमते तंबांत सल्ल्या शासना मुखल्या पडद्या भायर आरोनान आनी ताच्या पुतांनी ते दिवे जळोवंक जाय. थंय सर्वेस्परा मुखार सांज तावन सकाळ पर्यंत ते जळोवन आसचे. इस्रायेलींतांनी तांचे संतती तावन संतती पर्यंत पाळूंक जाय ती शाश्वत आज्ञा ही.